कितली वर्सां पयलीं तें सांगप ना 27 जून ह्या दिसा एक असो गोंयान मनीस तयार जालो, जो मुखार वचून वॉरियर जालो आनी वॉरियर जाता आसतना फक्त काँग्रेसचो वॉरियर गोंयकारां खातीर वॉरियर जालो असो आमचो जनार्दन भंडारी. जना म्हणटा जना आनी दुसरें वर्ड जना म्हणजे जन. जन कोणाचो जनाचो जना म्हणजे लोकांचो जना. काणकोण पर्यंत पेडण्यास आनी हावटेन मुर्मुगांव धर त्या वाटेन वाळपय कोणीय उलो मारलो जना सगळ्याक पावता. कसो पावता देव तेका कसो व्हरता आमकां खबर ना. तेका हालींच एक राखणदार एक गोंयचो राखणदार म्हणून तेका एवॉर्ड फावो जाल्लो आसा आनी राष्ट्रीय एवॉर्ड तेका फावो जाल्लो आसा. ज्या ज्या जाग्यार लोकांक गरज आसा त्या त्या जाग्यार जनते खातीर पावता असो आमचो जन. आमी तेंच्यो खूब करामती पयल्या. खंयच्या ऑफिसराक बांदून व्हरप, खंय कोणाक त्रास, लोकांक त्रास आपणाक लागून न्हू, लोकांक लागून खंयच्या ऑफिसराक दोरयेक बांदून सुद्दां व्हरप, कोणाच्या ऑफिसार जर थंयच बसप काम जायसर, खंयच्याय पुलीस स्टेशनार वचप, खंयच्याय वेळार वचप, अशी तेंची खुबशी कर्तुबां आसा जी कर्तुबां समाजा खातीर तेंच्यांनी केल्ली आसा. आनी तेकाच लागून जना म्हटल्यार कोणी वळखता जनाची टोपी आनी जनाचे चश्मा. कारण कोणाक नांव सांगपाचें गरज ना. हे रूप येयले की सगळे जाणा आनी सगळे म्हटल्या उपरांत काँग्रेसचेच न्हू, बीजेपीचे लोक, मागीर आम आदमीचे आनी आरजीचे आनी सगळ्या पार्टीचे आनी सगळे गोंयच्या पंचांचे लोक आमच्या जनांक जाणात. देवान तांकां बरो आशिर्वाद दिवचो, गोंया खातीर झगडोवपाक. आनी खास करून काणकोणकाराक तेची खूब गरज आसा. जरी तो आयज आमदार ना पूण आमदारा परस तेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन थंयसर तेची उपस्थिती आसता, तेचो थंय वावर आसता, थंय तो लोकांक पावता आनी लोकांक तो जाय मुखार तो काणकोणचो आमदार जावचें अशें आमी निश्चित रुपान परत एकदां काणकोणान काँग्रेसचो झेंडो हो आमचो जनाक लायतलो ही आमकां खात्री आसा. निमतान तांकां हांव बरें आरोग्य, बरें आयुश्य आनी तेचे फॅमिली आनी खास करून तेचे घरकान्नीक देवा कडेन आरोग्य बरें मागता. कित्याक घरकान्नीक कमी टायम दिता आपणाक जेन्ना तेचो आयज वाडदिवस. तुमी सगळ्यांक विनंती करता की आमी सगळे मेळोन सगळें सांगपाचें मागता. आमच्या मदीं आदवोगाद आसा तेका फक्त एक 2 उतरांनी जनांक दीश करचे अशें मागता. अनेक आदवोगाद अमित पारेकर. जनाचो आनी म्हजो संबंध पॉलिटिक्सा खातीर ना, जनाचो संबंध समाज सेवे खातीर आसा. आनी म्हाका अजुनूय याद जाता जेन्ना कोवीड गोंयांत जालो तेन्ना आमी कोविडा खातीर भरपूर काम करताले. तेन्ना जना दर 1-2 दिसांनी म्हाका कितें ना कित्याक तरी फोन करप. एक तर कॉन्सन्ट्रेटर जाय, एक तर किलोमिटर जाय, कितें जाय पूण दीस रात असो सतायतालो 4 बिरांक रावतो. आनी सकाळी 4 येतालो कितें तरी व्हरतालो. सो जनाचो जो संबंध आमचो आसा तो जनाचो संबंध जसो जना कडेन आसा तसो जन जे आमी जसो जनता म्हणली पळय तसो त्या जनतेच्या सेवेंतल्यान जनाचो जो संबंध आसा तो जाला. आनी असोच जनाक जो संबंध तसोच लोकां कडेन उरचो हो आमी देवा कडेन प्रार्थना करता की तुका सदांच सक्षम करचो लोकांची सेवा करता. कारण ताणें आपलें जिवन लोकांक सेवार्पण केलें. ऑल द बेस्ट एवरीवन. ही कार्यावळ सगळी आमकां हांगा सगळे एकठांय हाडल्यात त्यो आमचो जावन आसा गोंयचो युवा अध्यक्ष काँग्रेस पार्टीचो आदवोगाद अर्चित नायक. ताका विनंती करता की तेणी ह्या खिणाक 2 उतरां सांगची. चड काय उलोवपाक ना. हांव ताका जनार्दन भंडारी म्हणना, हांव ताका जना भाई म्हणटा. जना भाई म्हणटा तो सगळ्यांचो भाई जावन आहा काणकोण ते पेडण्यां पर्यंत. सो गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेस तर्फे आनी सगळे युवकां तर्फे आनी तो आतां आमचो यूथ काँग्रेसचोय इन्चार्ज जावन आसा फ्रॉम PCC. सो एक इट्स अ व्हेरी बिग ऑनर फॉर ऑल ऑफ अस. सो जना भाई तुका हांव खूब खूब परबी दिता. तुका बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें आनी प्रत्येक यूथ काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यां कडल्यान ऑफिसरां कडल्यान
तुका खूब खूब परबी तूं अशीच काँग्रेस पक्षाचीच न्ही जनाची ऑडियन्स आनी आमच्या गोंयच्या लोकांची सेवा करची अशें हांव मागता.